म्हाका बाकी राज्यांत कितें चल्लां तें खबर ना म्हाका, पण हांव म्हजें निदान तरी म्हज्या म्हणजे इवन महाराष्ट्रांतल्या मिरज सांगली ह्या भागांत म्हजे खूब संपर्कांत थंय जो म्हाका आपयला, म्हणजे हांव एक दोनदा विजीट करून आयिल्लो आसा. अशी कितली घरां जाली तुमची, कितली जाल्यात बांदून? आमी फाटल्या वर्साक 20 दिल्ली, आतां 20 आमी रोखडेच म्हणजे आमी जुलय किंवा ऑगस्ट पर्यंत जे आसा चवथीचे पयलीं जे आसा आमी 20 तरी घरां आमी तांकां लोकांक दितले. कितली 50 स्क्वेअर मीटर कितली एरिया आसा? काय म्हणजे लोकांचे हे आसता म्हणजे ही फॅमिली कितली व्हड आसा किंवा जागा कितलो आसा. काय कडेन जाग्याची अवेलेबिलिटी पळोवन आसा न्ही तें आसता. केन्ना तरी एखादे सिंगल फॅमिली आसत जर जाय, एखादी म्हातारी किंवा विडो आसत जर जाय जाल्यार ती एक 40-45 वा 50 पर्यंत, ताच्या मातशें आसत जाल्यार 60-70 पर्यंत. ताच्या फुडें आमी तशी मोठी फॅमिली सामकी जाका घर बांदणेच शक्य ना अशें प्रकारचे आमी 100 स्क्वेअर मिटर सुद्दां घर बांदलेलें आसा. सर फूड प्रोसेसिंग युनिट जे आसा म्हणजे खूप काळाच्यान ताचेर चर्चा चलता, पूण ते जावन आज फॉर एक्झाम्पल बरेचशे ते पणसा सारखे जे फळ आसा ते खूप प्रमाणात हे जाता, डिस्ट्रॉय जावन वता, कारण मोठे प्रमाणात पीक येता. ताजेर कशें आसा, हांव एग्रीकल्चर मिनिस्टर आसा कशें तो कोणी ते कांय गजाली सरकार करता म्हणून रावन चलना, त्यो सरकार अशें जावंक शकना. कांय तर अशात कोणी ते इनिशिएटीव घेवची पडटली आणि ती इनिशिएटीव घेतल्या उपरांतूच जे आसा न्ही की तशें पळयल्यार ती केरळा सारखे राज्य आसा की ताणें सुद्दां खूब बरे प्रयोग केल्ले आसा आणि प्रयोग सक्सेसफूल प्रयोग केल्ले आसा. आणि त्या पेक्षा हांवूय अभ्यास केल्लो आसा आणि त्या पेक्षा दिसता ट्रायफेड संस्थेच्या माध्यमांतल्यान जर आमकां जर आर्थीक सहाय्य मेळ्ळें आसत जायत न्ही जाल्यार हांगा गोंयाक सुद्दां जे आसा अशा प्रकारचे मोठे प्रमाणात जे आसा न्ही प्रकल्प उबो जाता आणि ताचो एक्सपोर्ट जावपाक शकता. म्हणजे पणसाची भाजी म्हणजे सुकी जर भाजून केली जायत न्ही जाल्यार ती सुद्दां जी आसा न्ही एक्सपोर्ट जावपाक शकता. ऑर्गेनीक भाजी म्हणजे ताजें जर आमी मार्केटींग ताजी पब्लिसिटी आमी ज्या तरी करपाक शकले जाल्यार ती गजाली जावंक शकता. पेट्रोल म्हळ्यार कशें एक आमकां आश्रय दिता, एक आश्रय बाबा आमी हें तांचे खाला चलता अशी एक अपेक्षा की आमकां हाका वर्दस्तपणान तरी आसा कोण तरी पळोवपी कितल्या फंडाची अपेक्षा? हांव फायनान्शियल अशें म्हणना, ताका ह्या लिमीट ना. म्हणजे एखादी घर बांदपा आसत जर जायत जाल्यार आमी तो सामाजीक तत्वाचेर करता, आमी सरकाराच्याच पयशांचेर करता अशें ना. आतां तर आमी निखाल आमी आज जें कितें पर्यंत चल्लां पळय समजा आमचा न्ही की ताका अमक्याच पयशांची लिमीट अशें न्ही की आसा त्यो योजना आसा त्यो सरळ आसतना ताका पाठबळ करून केंद्रा कडल्यान कितली मदत अपेक्षीत आहा? आत्तां हांव तुमकां सांगूंक शकना, पण आमकां ह्यो ज्यो गोश्टी करपा खातीर आमी तयारी केल्ली आसा. बाबा ते फूड पार्काच्या माध्यमांतल्यान जे आसा की आसा त्यो योजना ज्यो आसा त्यो कशा सिम्प्लिफाय करून ज्यो आसा न्ही त्यो मेळच्यो आणि त्यो सरळ पीएमाक सांगलें किंवा अनेक जर ऑफिसरांनी डायरेक्शन दिलें जर जायत न्ही सोंपे पद्दतीन जर आसा नासत जर जायत न्ही जाल्यार सामान्य मनशाक वचून ते कांदे घोडे करपाक ते खूब व्हेरी डिफिकल्ट जाता आणि त्यामुळेच आमी तांकां अपील केलें. पीएम जेन्ना गोंयांत आयिल्ले न्हू तेन्ना तेंच्यांनी सांगलेलें कार्यकर्ते जेन्ना मतां खातीर जेन्ना वता न्ही तेन्ना नांवां बरोवन हाडा कोणाक घराची गरज आसा ती आमी बांदून दितले बी म्हणून अशें सांगिल्लें. जेन्ना वास्को मिटींग जाल्ली पीएमाची तो विषय तांच्या पीएम आवास योजनेच्या माध्यमांतल्यान आमी करता तो पीएम आवास योजनेच्या माध्यमांतल्यान ताजे संदर्भांत ना. आमची निखाल आमची योजना आसा. आमी म्हणजे कार्यकर्त्यांनी भरोशाचेर आणि आमचो एक अशें आमी लोकां कडेन अपील केली की 1 रुपया दियात 1 दीस श्रम करात ही आमचें स्लोगन आसा आणि त्या स्लोगना भरोशाचेर आमची योजना श्रमदान योजना वता आणि फुडें व्हरता. रिजर्वेशनाचेर कितें उलयलो ना रिजर्वेशन हाका उलयलो. श्रमदान योजने बद्दल तुमी जेन्ना एक्सप्लेन केलें तेन्ना नक्की तांकां कितें आवडलें? तांकां जाल्यार अशे प्रकारची इनोवेटीव जी आयडिया आसा आणि तुम्ही प्रत्यक्ष काम करता त्यामुळे खूप बरें दिसता म्हणून सांगलें. आणि ह्या कामाक पूर्णपणे आपलो आशिर्वाद तुमकां ह्या कामाक आसतलो अशें जालें. तुम्ही दिल्ली बी वचप म्हणल्यार हांगासर मातशें हालचाल जाता मंत्रिमंडळान कितें फेरबदल बीन तशें पळय कोणाक मंत्रिमंडळ दिवपाचें नांव तातूंत हांव वचना. हांव वता तो प्रामाणीकपणे म्हज्या कामा खातीर वता. म्हणजे म्हाका आज जी जबाबदारी दिला एज ए स्पिकर म्हणजे आसा न्ही त्या पोस्टाचो उपयोग करून आसा न्ही हांव म्हज्या मतदारसंघात की गोंयाक जास्त जो सर्वसामान्य म्हजो संबंध जो आसा ज्या गोंयच्या अनेक लोकांनी आसा तांच्या हिता खातीर हांव कितें करता एकमेव ध्यास आसता. बाकीचे हांव खंयच्याच झंझटांत ना. सर श्रमदान हो कॉन्सेप्ट उलयता आसतना हॅव यू इन्फॉर्म मेळची अशें एक प्रामाणीक इच्छा हांव व्यक्त करता.
तुम्ही जेन्ना PM कडे हे मांडले तुमकां हैकार दिलात आनी तुमी आमंत्रण दिलां पळय PMान ताणें ताजी वेळ बाकी सगळे करची पडटलें हांवें म्हाजें हें दिल्लें आसा एक्झॅक्टली कितें रिस्पॉन्स आशिल्लो तांचो Yeah. तांचो कितें खूब बरो रिस्पॉन्स खूब बरो दिसता म्हणजे इतना बड़ा म्हणजे इनोवेटिव काम आप लोग कर रहे हैं कि हमारा मेरा पूरा आशीर्वाद मिलेगा विधानने केले ट्रायबल वेलफेअर आसा न्ही ताका तुमकां कितें दिसता की PMा कडच्यान सेंट्रल खूब वेगवेगळे डिपार्टमेंटाक फंड दिता तसो तुमकां तितलो फंड एक्चुअली येवपाक शकता अशें तुमकां त्या संदर्भात योग्य प्रस्ताव जे आसा न्ही आता आमी अभ्यास करून जे आसा प्रस्ताव आमी दवरपाक जाय सरकार समज त्या डिपार्टमेंटान म्हणजे आज सुद्दां हांव सुद्दां पूर्ण अनेक वेळाचेर फिरता पळय आसा तो कारण तेंचो फक्त मंत्रीच मेळून जायना तो सेक्रेटरी ताजे कडेन अभ्यास करून जे आसा ते प्रस्ताव कशे दिवपाक जाय त्या संदर्भात सखोल अभ्यास आमी स्वता करपाक जाय तुम्ही PM कडे मांडले म्हणजे तुमच्या डोळ्यासमोर कितें तरी व्हिज्युअलायझेशन आसतलें काम करपाचें ते कितें आसा नाही विजुअलायझेशन म्हणटा आतां पळय एक गजाल अशा श्रमदामा सारका कन्सेप्ट आसा खूब मोठ्या लोकांक अपेक्षीत आसा खूप म्हणजे राज्यभर गोंयभरांतले लोक आसा न्ही म्हाजे कडेन येत आसता म्हणजे आजची ताकद आसा ती डबल टिबल किंवा बाकी म्हणजे तातूंत जावची जेणे करून तो कन्सेप्ट आसा न्ही तो गोंयभरांच्या सामान्य लोकांचे घरां बांदपाची ताकद आमकां हे सगळ्यांक मेळची हो एक गोल आसा दुसरो जो गोल आसा म्हणजे आज गोंयच्या बाबतींत जर विचार केलो जायत न्ही गोंयची संस्कृती जी आसा पळय आसा न्ही गोंय हें गोंयची संस्कृती आज विद्रूप रेंज चल्ली आसा आमी जर नॉर्थ गोवा आनी बाकी सगळे जे बीचीस पळयले जायत न्ही आमी गोंयाक आसा काय हो प्रश्न आमकां निर्माण जाता पण गोंयची मूळ संस्कृती आसा ग्रामीण भागांतली हीच संस्कृती आसा मूळ संस्कृती आसा म्हणजे जी संस्कृती आजही आमी सांबाळून दवरली आसा त्या संस्कृतीचें म्हत्व आजही देशभर बाकी गेल्लें वता की आज सुद्दां जो आसा न्ही की गांवांत गेलो जाल्यार न्ही खंयचोय जगभरांत तो मनीस आयल्यार सुद्दां तो सुरक्षीत रावंक शकता गॅरंटी आसा म्हणजे हात बोट लावचे ना वचनी अशा प्रकारची स्थिती गोंयची म्हणजे गोंयची समृद्धी गोंयची हें आसा की तें टिकोवन दवरपाची गरज आसा आनी टिकोवन दवरता न्ही आदर्श युवक संघा सारक्या लोकोत्सवाच्या माध्यमांतल्यान आसा न्ही ज्या जुन्या संस्कृतीचे परंपरेचे मनीसपण म्हणजे आपूण स्वताक जगा आनी दुसऱ्यांक जगयात की ही जी मानसिकता आसा की अशा तरेचे जो विचार आसा म्हणजे गांवपण मनीसपण ते आज अजूनही लुप्त जाल्लें ना अजूनही गांवांनी आसा मग ते अजूनही ताची समृद्धी ट्रायफेडाचेर तुमी दिताना खंयचो प्रॉडक्ट असो ट्रायफेडाचें म्हणटा आसतना जें आसा न्ही ट्रायबल फूड पार्क अशें तांचे आसा म्हणजे एग्रो बेज इंडस्ट्री म्हणजे समजा तुवें काजू आसतलें ताजें वॅल्युडेशन आसतलें भाताचें वॅल्युडेशन आसतलें हळदीचें वॅल्युडेशन आसतलें पणसाचें वॅल्युडेशन आसतलें म्हणजे गांवांत जे प्रोडक्ट मेळटा ते प्रोडक्टाचें वॅल्युडेशन जर आमी करपाक शकले आनी जाल्यार म्हाका दिसता की गांवचे लोक ते प्रोडक्ट पिकयतले आनी तातूंतल्यान पयशे मेळटा हे जेन्ना लोकांक येतलें आनी तातूंतल्यान फुडें येतले म्हणजे ती फेसिलिटी आसा म्हणजे दिवपाची म्हणजे ताका योग्य तरेन जर आमी मागले म्हणजे आमी मागलेच आसा आनी ताका जर हेजेर जर जायत न्ही जाल्यार तो प्रोडक्ट जे आसा न्ही ट्रायफेडच घेता म्हणजे आमकां मार्केट सोदपाची गरज ना म्हणजे ते देशभरांतले किंवा जगभरांत तांचे आउटलेट जे आसा त्या आउटलेटार वचून ते दिवंक शकता त्यामुळे सहज रितीन जर एखाद्या मनशाक जर मार्केट मेळूंक शकता फेसिलिटी मेळपाक शकता जाल्यार तो ताजें प्रोडक्शन वाडयतलो ताजें वॅल्युडेशन जातलें म्हणजे ह्या सगळ्याक जावपाक जाय म्हणजे त्या दृश्टिकोनाच्यान गांवच्या मनशाक पयशे येवपाक साधन तशें अनेक योजना आसता पूण योजनाचो बेनिफीट लोकां पर्यंत पावना म्हणजे त्याच प्रमाणे आमकां तुमी जर आमकां दुजोर दिलो आमी करपाक तयार आसा आमी हे सगळे गजाली आमी पाठबराव करून फुडें वचपाक तयार आसा आमकां सरळ ती मदत करची ही अपेक्षा आमी व्यक्त केली तुम्ही